प्रितीच्या इश्टानो, आयज जो विशय आमी विचून काडला तो जावन आसा देव आमकां भेट दिवंक येता, तयार जावया. रशियाच्या देशांत खंय एक लेजंड, एक स्टोरी आसा. तांचो एक प्रिन्स, एक कुंवर एलेक्सीस, तो खंय एका व्हड पालासींत रावतालो आनी खुशाल जिवी जियेतालो. आनीक ताका ताचे मिनिस्टर, आमी जाणा राजाक जाय ते मिनिस्टर आहात, ते येवन सांगता एक एक करीत एका गांवांत ताच्याच राज्यान जायतो गरीब लोक रावता. आनीक हो कुंवर चिंतता हांव वेतलो आनी तांकां भेट करतलो. आनीक कुंवर वेता, ताका भेट करता. आनी जेन्ना ते ताका भेट करता, तो तांकां भेट करता, तेन्ना सगलो लोक खुशाल जाता. न्हूच खुशाल जाता, पूण ताका देव कसो मानता, ताची पुजा करता, ताचे सगलीं ताचे सेवेक रावता. आनी हें पळोवन राजा हो कुंवर दुखाबरी जाता. ताणें येवजिलोलें हांव वेतलो, तांकां भेट करतलो, पूण जेन्ना तो तांकां भेटता, ते ताची एके भाशे पुजा करतात, ताका ताचे सेवेक रावतात. आनी हें पळोवन कुंवर दुखाबरी जाता. कुंवर पोत्तून आपले पालासींत येता आनी पोत्तून आपल्या मिनिस्टरा लागीं उलयल्या उपरांत ते ताका कितें तरी बरें सुचयतात. आनी तांचें मांडणें आयकोन हो कुंवर पोत्तून थंयसर वेता. पूण हे पावटी कुंवर कसो न्हय, हे पावटी व्हडलो मनीस कसो न्हय, पूण एक वैज जावन वेता. तांचे भाशेन न्हेसता, तांचे तो सेवा करता, तांकां तो बरें तें करता, तांकां तो भेट करता. आनीक हो लोक पोत्तून खुशाल जाता. तांकां खबर ना तो कुंवर म्हणून. सादो जावन वेता, तांचे भाशेन जावन वेता, तांचे भाशेन न्हेसता, तांचे बरोबर रावता, तांचे बरोबर जेवता, तांची तो निगा घेता. आनीक खरो कुंवर तांकां तो जावन दाखयता. प्रिय इश्टानो, असलेंच कितें जेजून केलें, असलेंच कितें जेजू करता. आनी तेंच आमी नातालाच्या दिसाक समोर ओंपतले. देव मनीस जाता, देव बाळोक जाता, आमचे भाशेन जाता, आमचे बरोबर जियेता, आमच्या संदर्भान जियेता, आमकां भेट करता. हाच्या शुभ वर्तमान जरी तर आमी पळयलें, जाकारियास हो देवाक दिनवासता. जुआंव बावतिस्ताचो बापूय जाकारियास देवाक दिनवासता. कित्याक 400 वर्सां आदीं कसलेच प्रवादी उलोवंक नासले, आनी आतां देव उलयता. गाब्रिएल दुता लागशिल्ल्यान उलयता, आंकवार मारी लागशिल्ल्यान उलयता. आनी आतां जाकारियासा लागींतल्यान तो उलयता. आनी कितें उलयता? जाकारियास म्हणटा देव भेटूंक येतलो आनीक आपले पोरजेक सोडयतलो. जाल्यार प्रिय इश्टानो, देव आमकां केन्ना भेटता काय? आमी पळोवंक जाता देव आमकां सगल्या संदर्भांनी भेटता. इन ऑल आर सर्कमस्टेंसीस. जावं आमी खुशाल आसूं, जावं आमी दुखी आसूं, आमकां देव भेटता. आनी तेंच कितें आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता. जेन्ना जाकारिया जियेतालो तेन्ना रोमकार तांचेर राज चलयताले. आनी तांचो एक राजा जावन आसा हेरोद राजा. आनी हेरोद राजान कितें केल्लें काय? तो देवाक घोडये तितलो मानी नासलो, पूण जायतीं मंदिरां रोमकारांच्या देवाक ताणें बांदलोलीं. जायते पुतळे ताणें बांदलोले. देवाचे पोरजेक देवा चडशी वरचे सुवातेर ताणें पयस व्हेल्ली. आनी सगली खुशालकायेची घोडिता नासली, लोक दुखी आसलो. आनी ह्या दुखाच्या वेळार देव मनशाक भेटूंक येता. त्या पासत जाकारियास देवाक वाखाणटा. ह्या पासत जाकारियास खुशाल आसा. दुसरे सुवातेर देव आमकां केन्ना भेटता? देव आमकां केन्ना भेटूंक येता? देव आमकां भेटूंक येता सगळे सुवातेर. जरी तर आमी जेरेमिया प्रवादाचें पुस्तक उगडलें, 23वी ओळ आमकां सांगता, देव म्हणटा हांव सगळे सुवातेर आसा, हांव सगळे सुवातेर आसा. आनी जेजू जेन्ना स्वर्गात चडटलो तेन्ना आपल्या शिसांक म्हणटलो, हांव तुमच्या सांगाता आसा. आय एम विथ यू टील दी एंड ऑफ टायम्स.
आय एम विथ यू टील दी एंड ऑफ टायम्स. देव आमचे सांगाता आसा आनी देव आमचे सांगाता आसा. सगले सुवातेर देव आसाच. त्या पासो देव आमकां भेट्टा. आनी पळोवंक जाता देव आमकां भेट्टा सगळ्या वेळार. सगळ्या वेळार देव आमकां भेट्टा. आनी कसलो तो वेळ काय प्रिय इश्टानो, जरी तर आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जेन्ना आमी ल्हान आसल्यो, जेन्ना आमी ल्हान बाळकां आसल्यो आनी घडये आतां आमी म्हातारी जाल्यो, तेन्ना तांव देव आमकां भेट्टा. आनी कशे भाशेन मेळटा? 7 साक्रामेंत आमकां जेजून दिल्यात. हे 7 साक्रामेंतां उदेशी देव आमकां भेट्टा. जावं बाळूक आसा तेन्ना बावतिजमा उदेशी जेन्ना वाडटा तेन्ना आमची ओत्मीक वाड जेजू मिसाचे बलिदानान करता आनी हे भाशेन देव आमकां भेट्टा. तुज्या इश्टानो, निमाणें सांगून सोंपयतलो तें म्हणल्यार देवान आमकां भेटूंक जाय म्हणून सगळेंच सोडलें. गॉड हॅज लेफ्ट एवरीथींग जस्ट टू मीट अस. आपलें देवपण रायपण सोडलें, मुनीस जालो, सगलें देवान सोडलें आमकां भेटचे पासत. फाल्यां आमी नातालां समोर उरतल्यो. हांव देवाक भेटूंक तयार आसा काय? तूं देवाक भेटूंक तयार आसा काय? हो प्रश्न आमी आमकां करुया. देवान सगळें सोडलें. ह्याच देवाक भेटूंक हांवें कितें सोडूंक जाय काय? आमी आमकांच विचारुया. घोडेक म्हजे भितर गर्व आसा, घोडेक म्हजे भितर बोडाय आसा, घोडेक म्हजे भितर व्हडविकाय आसा, घोडेक म्हजे भितर राग आसा, घोडेक म्हजे भितर विंगास आसा. हें सोडूंक हांव तयार आसा काय? जरी तर हें सोडलें दुबावीण देव म्हाका भेटतलो. ही देवाची भेट म्हाका जावं, ही देवाची भेट तुकाय जावं आनी हे भेटेक आमी सगलीं तयार रावूं. आमकां कृपा आनी देवाचो आदार हे पवित्र मिसाचे भेटेन सगल्यांक मागुया.